The Thivim Block Congress Committee has called on Chief Minister Pramod Sawant and Revenue Minister Atanasio Monserrat to regularize houses of Goans pending since before the year 2000. They oppose the further amendments and stress that the Goans, not migrants, should benefit from the Comunidad land. हे सांगूंक सोदता आख्या गोंयच्या जनतेक तशेंच सीएमान आनी तशेंच आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टराक की हेच्या पयलीं 372A आर्टिकल हे 2001 अमेंडमेंट जाल्लें 6 जून 2001 ह्या अमेंडमेंटाक नोटिफिकेशनूय पब्लीश जाल्लें आसा आनी नोटिफिकेशनूय काडलेलें आसा. ह्या नोटिफिकेशनान गव्हर्मेंटान क्लियरली सगळे मेन्शन केल्लें आसा की 2000 पयलीं 6 जून 2000 पयलीं जेंचें घर कोमलेदाद लँडान आसा आनी तेजे रायट बील नळाचें बील किंवा अदर खंयचे डॉक्युमेंट तेंचे कडेन आसा आनी ते त्या घरान रावता हें प्रूव जाता तर तेजें एप्लिकेशन कलेक्टरा कडेन तेंच्यांनी करपाक लायलें आनी त्या प्रमाणे आमच्या सिरसयचेच सादारण 265 फायली गेल्ल्यो तेतूंतल्यो 208 कन्सिडर जाल्यो आनी हे प्रकरण मध्यंतरी आनी खंयच्या तरी प्रकरणा खातीर हायकोर्टाक गेलें तेन्ना आमचो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून नारायण गाड आसलो. त्या नारायण गाडान सिरसयच्यो आपले कडेन 208 फायली आपले कडेन आसा, पेंडींग आसा आनी कोणूच ताका एप्रोच जायना किंवा कोणूय इनिशिएटीव घेयना. हें जेन्ना आमकां एफिडेविटा वरसून कळ्ळें तेन्ना आमी सिरसयच्या सगळ्या विलेजर्सांक आमचो सिरसय बोडयां सिटीजन फोरम आसलो तेज्या तर्फे आमी सादारण प्रत्येक स्टेप बाय स्टेप 40 अश्यो फायली रेग्युलायझेशनान जे नोटिफिकेशना प्रमाणे रूल रेग्युलेशनां आसा आनी कोमलेदादीच्या प्रोसिजरा प्रमाणे गॅजेट पब्लीश करून ते जनरल बॉडी मिटींग कॉल आउट करून तेतून घालपाक जाय तश्यो आमी त्यो फायली घातलेल्यो आनी तेतून सादारण स्टेप बाय स्टेप अशें करून आमी 165 फायली ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन धाडलेल्यो आसा आनी तेतूंतल्यो सादारण 20 फायली पासूय जावन येयल्यो. गव्हर्मेंटा कडसून एप्रुवल येयलें आनी थंयसर रेट सादारण 400 रुपया रेट पर स्क्वेअर मिटराक लायली आनी 200 रुपया फायन लायली. अशा पद्दतीन आमी त्यो फायली पेंडींग उरल्यो कारण तेंच्यांनी त्या लोकांनी ऑलरेडी 150 रुपया प्रमाणे त्या टायमार 2000 पयलीं पेमेंट केल्लो आसलो आनी तेंचे कडेन रिसिटी आसा, तेंचे कडेन स्टॅम्प पेपरार ते बरोवन दिल्ले आसा आनी त्या कारणान ते म्हणपाक लागले की आमी ऑलरेडी पेमेंट भरला, आमचो तो पेमेंट मायनस करिनासतना हे असो पेमेंट कित्याक केलो त्या खातीर ते पेंडींग उरलें. तेज्या नंतर आमी तांकां समजोवन सांगलें पळयात जे जाल्या त्यो गोश्टी जाल्यो तुमी आतां ते पेमेंट करपाक इनिशिएटीव घेयात आनी पेमेंट करात. सादारण 18 लोकांनी ऑलरेडी थंयसर पेमेंटूय केल्लो आसा. 400 रुपया प्रमाणे पेमेंट कोमलेदादीक केला आनी 200 रुपया फायन जी आसा ती एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन आसा. आतां 400 रुपया आमच्या कोमलेदादीन विड्रॉ केले, कोमलेदादीन आपूण एक्सेप्ट केले पण एडमिनिस्ट्रेटर अजून ते एक्सेप्ट करिना. ते 200 रुपया तेंच्यांनी विड्रॉ करूंक ना आनी तांकां पोजेशनाय मेळोंक ना. अजून पर्यंत त्यो फायली तश्योच पेंडींग आसा कारण तांकांय पोजेशन न मेळ्ळ्या कारणान 165 लोकूय आसा ते पेंडींग आसा. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता हो जो प्रोसिजर आसा तो आमच्या सिरसय पुरतीच मर्यादीत ना. हो जो हे जे अमेंडमेंट जाला ते ऑल गोंयांत जाल्लें आसा तेन्ना ह्या रेग्युलायझेशना प्रमाणे ह्या नोटिफिकेशना प्रमाणे पयलीं ह्यो फायली 2000 पयलींच्यो ज्यो फायली आसा त्यो अमेंडमेंट करून त्यो रेग्युलायझेशन करच्यो अशें हांव रिक्वेस्ट करता. कारण रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी सीएमान हेतून प्रत्यक्ष लक्ष घालता की बाबा हे कित्या खातीर पेंडींग उरलां आनी कित्या खातीर हें जाता. कारण अशी नवीन अमेंडमेंटां काडून आमी नवीन मायग्रंटांक चान्स दिवच्या पेक्षा आमचे गोंयकार जे आमचे स्थायीक आसा तांकां चान्स दिवचो. कारण कोमलेदाद कोडान गोंयकारांक ह्या कोमलेदाद प्रॉपर्टीचो बेनिफीट आसता, भायल्या लोकांक आसना. पण आयज असो प्रसंग जाला की नवीन अमेंडमेंटां जावन आमच्या लोकांचेर आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय जाता. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की सरकारान हेचेर लक्ष दिवचें. प्रमोद सावंत तशेंच आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर हेंच्यांनी लक्ष दिवचें आनी हे अमेंडमेंट चालीक लावचें आनी हे जे 2000 पयलींची ज्यो फायली जितल्यो गोंयांत आसा नॉर्थाक सावथाक कितें आसा आनी कलेक्टरा कडेन तेंच्यांनी पळोवच्यो कितल्यो पेंडींग आसा आनी कितले रेग्युलायझेशन जाल्ल्यो आसात त्यो.
तेन्ना हांव रिक्वेस्ट परत करता की बाबा हे अमेंडमेंटा प्रमाणे रेग्युलायझेशन करचें इतकेंच म्हाजें म्हणणें आसा. A passed on 6th June 2001. Most of the houses built on communal land for which the amendment was already done. These people who have constructed their houses on the said land, based on this, that is the amendment, people have submitted their applications to regularize their houses. Since then, till date, the files are being pending in the government offices. So my humble request to the government to look into this matter and solve the problem. I look forward to the government to save the houses of our Goan people.